नमस्कार. गोवा टुनाइट स्मिता येळकाराचो येवकार. सविस्तर खबरांदी हेडलायन्स. पेडणे केरी दर्यादेगेर पिकनिकेक गेल्ल्या म्हापसा आनी कानोळच्या फामिलीचेर आकांत. सेल्फी घेवंक खडपाचेर गेल्ल्या कडेन चौगा ल्हारासरची व्हांवली. 2 बॉडी मेळ्ळ्यो, दोगांचो सोद. पांच मायनिंग ब्लॉकांची यशस्वी पावणी जाल्या उपरांत मीन खात्याची सवा ब्लॉका खातीर तयारी. फाल्यां 46 हेक्टराच्या साखळे कुंडे मायनिंग ब्लॉकाची पावणी. गोंयांत उर्दू मुळाव्या शाळांची वाडटा मागणी. उर्दूचे नव्या 6 शाळां खातीर अर्ज. येता ते शिक्षणीक वर्साक 52 नव्या शाळांक अर्ज. कोंकणी मराठीक 31, इंग्लिशेक 14, हिंदीक 1. मुख्यमंत्र्याच्या 50व्या वाडदिसा बीजेपीचे उपक्रम. साळगांव आमोणा पंचायतीत जनसेवा. पणजे बीजेपी कचेरेत. साखळे राधाकृष्णाच्या वाठारात कार्यावळी. मिरामार रेवेचेर प्रतिमा. वारीस पंजाब देचो मुखेली खालिस्तानी फुडारी अमृतपाल सिंगाक पंजाबाच्या मोगात अटक. आसामाच्या दिब्रुगड सेंट्रल जेलीत शिफ्ट. NSA कायद्या सकयल अटक. अमृतपाल म्हणटा केशी फेक. आजोशी खाजनाचो बांद मोडून उदकाचो घराक शेताबाटांक धोको. बांदाक डांबरी रस्त्याची डेब्री अटल सेतूच्या रस्त्याची. एक्टिव्हिस्ट रामराव वाघ मागता चौकशी. बद्रीनाथ धाम यात्रेची मोठ्या दबाज्यान तयारी. धामाच्या मार्गार सोबितीकरणाक गोंयच्या आर्ट कॉलेजीच्या भुरग्यांचो पंगड खासा मोहिमेर. विष्णूच्या वेगवेगळ्या अवतारांचे पेंटिंग्स करून भाविकांक येवकार. कर्नाटकाचे वेंचणुकेक गोंयचे बीजेपीची पावर. गांवांनी बारीक सारीक कॉर्नर बसकाकूय गोंयचे आमदार मंत्री. आता सुभाष फळदेसायाच्यो येल्लापुरात कॉर्नर बसका. आकय कामर खाजनाच्या सिवेज प्लांटाची ट्रायल टेस्ट गांवांक बागली. सरभोंवतणचे बांयचे उदक आटलें. झर बंद. लोकांचो बोवाळ. आमदाराची धांवपळ. FC गोवाचो हेड कोच कार्लोस पेनान क्लब सोडलो. कार्लोस आपले असिस्टंट वीज गोरखा अजकोरा आनी एदुआर्दाक घेवन FC गोवाचे जबाबदारींतल्यान कडेक. पेडणे केरी दर्यादेगेर पिकनिकेक गेल्ल्या म्हापसा आनी कानोळेच्या 2 फामिलीचेर आकांत. ईद जाल्या उपरांत एकठांय भोंग म्हणून दोनूय फामिलींची मेळून 23 जाणां केरी गेल्लीं. थंय खडपांचेर सेल्फी घेवंक म्हणून तातूंतलीं 4 भुरगीं गेल्लीं. ल्हारासरची व्हांवलीं. 24 वर्सांच्या वकीर अलीची आनी 20 वर्सांच्या सबीना खातूची बॉडी मेळ्ळ्या. 17 वर्सांचो चलो आनी 15 वर्सांच्या चलयेचो सोद चल्ला. वो लड़की लोग उधर जाके स्लिप हो गया पानी में. उसके पीछे वो हम लोग सब लोग जब मारा उसको निकालने के लिए, तो पानी बहुत ज़्यादा था. वो पानी सबको खींच के उधर अंदर लेके चला गया. दो लोग को पकड़ के रखा था. उन लोग भी हाथ से छूट गया. उन लोग चला गया. पानी में बहुत अंदर जाके सब घूम के आया. उन लोग को लेके आया. उधर किया. पानी निकाला. कितना उन लोग को बोल रहा था मत जाओ, लेकिन उन लोग आगे तो सीधे फोटो निकाला. सीधा उधर पानी उधर गया. पानी लेके चला गया. कितना जन आए थे आप टोटल? कितना जन थे आप टोटल कितना जन थे? 23 थे. जाणाजान ते केले आसा. हांगासर गव्हर्मेंटान मोठो बोर्ड लायिल्लो आसा की सेल्फी बी हांगा काडपाचें न्हू आनी डेंजर म्हणून. तरी आसतना हे लोक कोण हांगा लायफ गार्ड आपलें काम करीत आसतात. पूण तेंचे शिवाय खंय नासता की बीच आहा. त्या प्रमाणे ते तरी खंय तरी नजर चुकून येवन हांगा सेल्फी काडूंक गेले ते आनी तेंचो ह्यो घात घडलेलो आहा. 23 जणांचो एक ग्रूप हांगा पिकनिकेक आयला. तेतूंतले 4 जण जे आसात सेल्फी काडपा खातीर हांगा गेल्ले आनी
जे वाऱ्यान आणि जे लाटा येतात त्या लाटेन ते बुडलेले असतात. आता मेरेन 2 बॉडी जे असतात मेळलेले असतात. अजून 2 जे बॉडी असतात दूर असतात पण अजून तांकां जे सर्च त्यांचे चालू आसा. प्रुडंटा खातीर पेडणेच्यान मकबूल माळगी म्हणी. 5 मायनिंग ब्लॉकांची यशस्वी पावणी जाल्या उपरांत मीन खात्यान 6 ब्लॉकाच्या पावण्याची तयारी केल्या. फाल्यां सांखळे कुडणेच्या 46 हेक्टर मायनिंग ब्लॉकाची पावणी जाता. मायनिंग ब्लॉकांच्या पावणीच्या दुसऱ्या पावण्याक अडवलपाल दिवचलच्या मायनिंग ब्लॉकाची पावणी सुरवात जाल्ली. तो ब्लॉक फॉमेंतून उखल्लो. 5 मायनिंग ब्लॉकांच्या यशस्वी पावणे उपरांत गोंय सरकारान आतां 6व्या मायनिंग ब्लॉकाचे पावणेची तयारी सुरू केल्या. दुसऱ्या पावण्यात दिवचल तालुक्यातल्या अडवलपालच्या मायनिंग ब्लॉकान पावणी सुरू जाली. 46 हेक्टरांचो हो ब्लॉक फॉमेंतून उखल्लो. आतां सांखळे कुडणेचो 46 हेक्टरांचो मायनिंग ब्लॉक पावणेक येता. ह्या ब्लॉकाची पावणी जाल्या उपरांत सांखळेच्या हरवळे आनी सुर्ला ब्लॉकांची तशेंच बार्देशांतल्या केळी मायनिंग ब्लॉकाची पावणी जातली. पयले फेजीत दिवचल मायनिंग ब्लॉकाचे बीड वेदांतान, शिरगांवचे बीड साळगांवकारान, मोंती शिरगांव ब्लॉकाचे बीड नाना बांदेकरान, काले मायनिंग ब्लॉकाचे बीड फॉमेंतून घेतिल्ले. दुसरे फेजीत अडवलपाल मायनिंग ब्लॉकाचे बीड फॉमेंतून उखल्ला. आतां कुडणे ब्लॉकाची पावणी जाता. 27 एप्रिल मेरेन दुसऱ्या ब्लॉकांचे ऑक्शन पुराय करपाचो खंड खात्याचो प्लान. ते प्रमाण सरकार पावण्यो तडीक लावपाच्या कामाक पेटला. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. गोंयांत उर्दू मुळावे शाळांची मागणी वाडटा. शिक्षणीक वर्स 2023-24 खातीर 6 नवे उर्दू शाळांचे परवानगेक अर्ज आयल्यात. आतां मेरेन 11 सारक्यो उर्दू जाल्यार हेर भाशा जोडीक धरून 18 अश्यो एकूण 29 उर्दू प्राथमीक शाळा गोंयांत चलतात. येता त्या शिक्षणीक वर्सा खातीर 52 नव्या प्राथमीक शाळांक अर्ज आयल्यात. तातूंत कोंकणी मराठीच्यो 31, इंग्लिशीक 14, एक हिंदी माध्यमाक खासा रिपोर्ट. गोंयांत वेगवेगळी राज्यां आनी जाती धर्माच्या लोकांचो राबितो विस्तारता तशेंच त्या लोकांच्या भाशांनी मुळाव्यो शाळा सुरू करपाच्यो मागण्यो वाडूंक लागल्या. सध्या गोंयांत कोंकणी मराठी बरोबर इंग्लीश, कन्नड, तेलुगू आनी उर्दू भाशांनी मुळाव्यो शाळा चलतात. प्रादेशीक भाशा आशिल्ल्यान सरकार तांकां अनुदानूय दितात. गोंयांत उर्दू शाळांकूय मागणी वाडटा. सध्या गोंयांत एकूण 1133 प्राथमीक शाळा आसा. 718 सरकारी, 286 अनुदानीत आनी 129 अनुदान नाशिल्ल्यो. मराठी 758, इंग्लीश 251, कोंकणी 67 मुळाव्यो शाळा आसा. पुराय उर्दूत 11, कन्नडांत 4, हिंदीत 3 शाळा चलतात. 39 शाळा 2 ते 3 भाशांची जुळवाजुळव करून चलतात. मराठी, कोंकणी, उर्दू, तेलुगू, हिंदीतल्या 10 कॉम्बिनेशनांत 39 शाळा. कॉम्बिनेशनाच्यो धरल्यार उर्दू भाशीक शाळा पावतात 29चेर. शिक्षणीक वर्स 2023-24 खातीर 52 नव्यो शाळा उगडूंक अर्ज. तातूंतले 21 अर्ज कोंकणी खातीर, 10 मराठी शाळां खातीर. इंग्लीश मुळावे शाळे खातीर 14 अर्ज, उर्दू शाळे खातीर 6 अर्ज, हिंदी खातीर 1 अर्ज आयला. सगळे अर्ज शाळांची शक्यता तपासूंक पेंडींग. आतां हें पळयात. 2014 सावन आज मेरेन 102 सरकारी प्राथमीक शाळा बंद पडल्यात. 1978 मेजल्यो जाल्यार ह्या 35 वर्सां 384 शाळा बंद पडल्यात. 2014 डेटा प्रमाण राज्यांत 822 सरकारी शाळा आशिल्ल्यो. 2016 वर्सा त्यो देंवन 800 पावल्यो. 2017 वर्सा 780 पावल्यो. 2019 वर्सा 742 पावल्यो. उपरांत कोविड काळांत 2 वर्सां 21 शाळा बंद जावंक ना. 2022 वर्सा सरकारी शाळांचो आंकडो 718 मेरेन देंवलो. 2014 ते आतां मेरेन 9 वर्सांत 102 सरकारी शाळा बंद पडल्यो. डाटा पळयल्यार वर्साक सरासरी 15 सरकारी शाळा बंद पडटात. 1988 सावन 35 वर्सांत 384 सरकारी शाळा बंद पडल्या. एके वटेन मराठी, कोंकणी सरकारी शाळांचो आंकडो वर्सान वर्स पडत आसा जाल्यार दुसरे वटेन हेर भाशीक शाळांची मागणी आनी आंकडो ल्हव ल्हव वाडटा. कोंकणी गोंयकार तरणाटोय इंग्लीश शिकून उंचेलें शिक्षण पोटा पाण्या खातीर भायर सरलो. गोंयची डेमोग्राफीक रचना झपाट्यान बदलता. प्रुडंटा खातीर लौकीक शिलकार. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताचो फाल्यां 50वो वाडदीस. बीजेपीच्यो तरेतरेच्यो कार्यावळी आनी उपक्रम. मिरामार दर्यादेगेर मुख्यमंत्र्याची रेवेचेर प्रतिमा. सांजे पणजे बीजेपी कचेरे भायर कार्यावळ. मुख्यमंत्री सकाळीं शिरगांवां देवी लयराईच्या म्हापशां मिलाग्रेसाच्या दर्शनाक.
साळगाव आमोणा पंचायतीत जनसेवा रातची साखळे राधाकृष्णाच्या माटवात खासा कार्यावळ. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताच्या 50व्या जन्मदिसा बीजेपीचे जॅम पॅक उपक्रम आणि कार्यावळी. मुख्यमंत्री शिरगांवा लयराईचे म्हापशा मिलाग्रिसाचे दर्शनाक. अस्नोड्या आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंय लाभार्थ्यांची गाठीभेटी. साळगाव पंचायतीत सेवा सुशासन जन कल्याण उपक्रम. सांजे 3 शिक्षा संगम कार्यावळ दवरल्या. उपरांत बीजेपी कचेरे भायर सभा. राती साखळे राधाकृष्णाच्या माटवात खासा कार्यावळ. मुख्यमंत्र्याच्या वाढदिसा निमतान मिरामार दर्यादेगेचेर रेंवेचेर प्रतिमा. 3/4 एंगल घेतला. हय, कित्याक जाता की सपोज फ्रंट घेतलो जाल्यार तो फ्लॅट जाता आनी सेंडान एक मातशें लिमिटेशन आसता. म्हणजे कितें आसा क्लेन आमी डायरेक्ट उबारूं शकता. सो हितून तशें नासता. हितून आमकां रेस्ट करचो पडटा तो. सो जेन्ना सेंड सुकता तेन्ना तो पडपाक जायना सकयल. सो त्या खातीर आमकां तो सपोज जर आमी फ्रंट घेतलो डायरेक्ट जाल्यार तो फ्लॅट दिसतलो आसलो सारको. सो त्या खातीर आमी मातसो एंगल हे केलो. पण तो बीन तितलो डिफिकल्ट जाता न्ही. हय, डिफिकल्ट जाता म्हणल्यार एक्चुली कांयच तुज्या हातान आसता अशें ना. तुजें आतां काम करता आसतना 2-3 फावटी जो एलिवेटेड पार्ट आसा फॉर एक्झाम्पल नुस्तें 2-3 फावटी पडलो सकयल. केन्ना केन्ना कितें जाता बारीक ते खेकडे हे आसता कुल्ल्यो आसता खंयच्यान तरी भायर सरता तो फाट पडटा. सो अश्यो बारीक सारीक डिफिकल्टीज आसता. तुमी सँड स्कल्पचर केला गोंयान खरोच स्कोप आसा ह्या गोश्टीं खातीर टुरिजमा खातीर. ही सेम गजाल हांव ते जे कोण विशाखापट्टणमाचे म्हाजे फ्रेंड आसा तांचे कडेन उलयतालो. सो ते कशे मास्टर तेंचे कडेन इतली स्कील कशी डेवलप जाली टू मेक अ पोर्ट्रेट. सो ते म्हणटा की तेंच्या वटेन असले कितें व्हडले व्हडले बिजनेसमॅन आसता किंवा पॉलिटिशियन्स आसता तेंचे जेन्ना बर्थडे आसता तेन्ना चालू आसता काम. जे तांकां हय म्हणजे इट इज अ कायंड ऑफ इनकम सोर्स फॉर देम. सो अशें कितें सपोज जर गोंयान जालें अशें जर ऑपॉर्च्युनिटीज दिवपाक लागले जाल्यार मागीर ऑब्वियसली हांगाय आर्टिस्ट तयार जातले की वी हॅव रिसोर्सीस. बट कोण चडशे सँड स्कल्पचर करपाक सँड म्हणून एक्सप्लोर करपाक वचना. आमोणा पंचायत आणि बीजेपी मंडळांनी कार्यावळी दवरल्यात. देशविरोधी कारवायो करपी खलिस्तानी वारीस पंजाब देचो फुडारी अमृतपाल सिंगाक निमाणे पंजाब पुलिसांनी धरलो. 18 मार्चाक तो पंजाब पुलिसांच्या तावडेंतल्यान फरार जाल्लो. आयतारा सकाळी पंजाबाच्या मोगात तो पुलिसांक शरण आयलो. आपल्या आड घाल्ल्यो केशी फेक म्हणून अमृतपालाचो दावो. ताका NSA लावन आसामाच्या दिब्रुगड सेंट्रल जेलींत घालो. घेवया कमर्शियल ब्रेक. पळयत रावात प्रुडंट. आजोशी खाजनाचो बांद मोडून उदकाच्यो थंयच्या घरांक शेता भाटांक धोको. हालींच ह्या बांदाचें काम केल्लें. बांदाक डांबरी रस्त्याची डेब्री वापरल्या म्हणून स्पश्ट. ही डेब्री अटल सेतूच्या रस्त्याची म्हणून एक्टिव्हिस्ट रामराव वाघाचो दावो. बांद व्हांवन वच म्हणसर काम सापूच बाबत. कामाची चवकशी जावंक जाय म्हणून वाघ मागता. हो जो बांद मोडला आनी त्या बांदाचें जें काम चालू आशिल्लें तातूंत तेणी कसलें मटेरियल वापरला ते म्हणजे म्हाका दिसता मुख्यत्वे हे जो डांबर आसा हो डांबर हांव नकळो खंयचे गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीज वा एक्सपर्ट पॅनलान बांदाक आजन बांद जे खारे उदकाचे बांद आसा त्या बांदाक असले डांबराचो आनी रिजेक्टेड हो जो डांबर खंय तरी रस्त्याचो वा म्हाका मांडवी ब्रिजा वयले जे खरोडून काडला तो रिजेक्ट सगळो हांगा डंप केल्लो आसा. आनी थंयच एक्झॅक्टली थंय जे घातलेले थंयच म्हाका दिसता हो बांद मेन हो जो आतां खावटे पडला थंय पडला. आनी असलो हो मटेरियल यूज करप हाजेर म्हाका आय डोंट नो ते कोण हांकां एडवायस दिता. आनी आमी तरी हे केन्नाच पळोवना. बांद चिखलाचे आसतात, एक बायो फ्रेंडली बांद असतात. हो जो आसा असलो हांगा एक एनवायरमेंटल डिजास्टर ऑलरेडी हे जाल्लें आसा आनी तितून असले मटेरियल हांगा यूज करून प्रॉब्लेम जातले. म्हाका दिसता माती एक्चुली हांगा वापरप नासता. आनीक म्हाका दिसता हे सगळ्याचो परिणाम आनी लो क्वॉलिटी वर्क ताका लागून हो बांद मोडला. अशी चर्चा आशिल्ली की हांगा कितें तरी कोण तरी सॅबोटायजूय केला. पूण म्हाका दिसता चड करून जर अशें पळयलें जाल्यार हे सॅबोटायजाचें प्रकरण ना, पूण हे अशें लो क्वॉलिटीच्या कामाक लागून म्हाका दिसता हो बांद मोडलेलो आसा. बीजेपीन कर्नाटकाचे वेंचणुकेक गोंयची पावर घाल्या. गांवांनी बारीक सारीक कॉर्नर बसकाकूय गोंयचे आमदार मंत्री पावंक लागल्यात. आता सांगेचो आमदार मंत्री सुभाष फळदेसायान येल्लापुरी ST समाजाच्या लोकांबरोबर कॉर्नर बसका घेवंक सुरवात केल्या. कन्नड कळना जाली तरी गोंया लागसारच्या बेल्टात कोंकणी हिंदीत प्रचार. कन्नड़ा में बात नहीं कर सकता हूँ, लेकिन
बहुत सारा भाषण सुना है और समझ में भी आया है। हमारा एमपी भी यहाँ से ही होगा, हमारा ही होगा। और एक एमपी की कीमत बहुत ही होती है, क्योंकि हमने देखा था एक एमपी के कारण वाजपेयी सरकार गिरी थी। तो हर एक एमपी की जरूरत हमें है, हर एक वोट की है, हर एक बूथ की है, हर एक कॉन्स्टिट्यूंसी की है और एक लोकसभा कॉन्स्टिट्यूंसी की है। इसी के कारण मन लगा के हमें काम करना है। अगर हमारी सरकार बनती है और हेबर जी फिर से मिनिस्टर होके आएंगे या आएंगे और यहाँ पे बदलाव, हमारा विकास हो जाएगा। हमें गर्व होगा कि हमने जो भी आश्वासित किया था हमारे महिलाओं के लिए, हमारे भाइयों के लिए, हमारे सामान्य जन के लिए, जो हम पूरा कर सकेंगे। इसीलिए हमें इस 15 दिन में सब कुछ छोड़कर काम करना चाहिए। मैं आशा करता हूं जब कभी मेरी जरूरत लगेगी तो मैं इसी शहर में हूं, और जब कभी लगे कि किसी को छोटा मोटा, मुझे कोई ऐसी बड़ी सभा में मार्गदर्शन करना नहीं है, कहीं पे भी आप 1-2 लोग भी है, अगर मुझे समय मिलता है शेड्यूल में तो मैं जरूर आके वहां पे कन्विंस करने का प्रयास करूंगा। बद्रीनाथ धाम यात्रेची मोठ्या दबाज्यान तयारी, धामाच्या मार्गार सोबितीकरणाक गोयच्या आर्ट कॉलेजीच्या भुरग्यांचो पंगड खासा पेंटिंग मोहिमेर। भुरगे आनी शिक्षक थंय मोठे उमेदीन वावुरतात। कला संस्कृती खात्याची टीम भुरग्यांक घेवन उत्तराखंडात। भगवान विष्णूच्या वेगवेगळ्या अवतारांचे पेंटिंग्स करून भाविकांच्या येवकाराक गोंयकार भुरगे तयार। प्रुडंटान ह्या भुरग्यांक गाठले। शियाळ्यांत बंद आशिल्ले उत्तराखंडातली 4 धामांतली केदारनाथ आणि बद्रीनाथ यात्रा फुडल्या सप्तकांत परत सुरू। 13 भुरग्यांची टीम घेऊन आर्ट कॉलेजीचे शिक्षक बद्रीनाथ धामाच्या मार्गावेल्या वण्टीचेर पेंटिंग करतले। काम मोठे आव्हानाचे, मात तितलेच उमेदीचे। कला संस्कृती खात्याची टीम भुरग्यांक घेऊन उत्तराखंडात। आमचे प्राईम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदी बद्रीनाथ आयिल्ले दर्शनाक, तेन्ना तांच्यांनी अशें डिसायड केलें की फूल इंडियेंतल्या आर्ट कॉलेजीच्या भुरग्यांक घेवन हांगा 4 धाम यात्रा सुरू जाता तेच्या पयलीं पेंटिंग्स करून घेवच्यो। पण एक्चुली तें आशिल्लें की सगळ्या वेगवेगळ्या स्टेटींतली आर्ट कॉलेजीची भुरगीं येवन हांगा पेंटींग करपाची, पण तें कितें काही टेक्निकल इश्यूज खातीर जालें ना आनी हें प्रपोजल गोंय हाडलें की गोंयच्या आर्ट कॉलेजींतली आर्ट स्टुडंट 50 आर्ट स्टुडंट हांगा येतले आनी पेंटींग करतले। तें प्रपोजल आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंटा कडेन हाडलें आनी देन वी स्टार्टेड वर्किंग ऑन इट। आमी कॉलेजी कडेन उलयलीं, कॉलेजीचें एकाडेमीक इयर एंड जावपाचें आशिल्ल्या कारणान तांचे एग्जाम्स आशिल्ले, थोडे असायनमेंट्स आशिल्ले, ते 50 भुरगीं आमकां मेळ्ळीं। सो ओन्ली 13 भुरग्यांक 13 भुरग्यांक हांगा सायज पयली तेन्ना अशें कळ्ळें की आमचे सिंगल पॅनल्स हांगा दिसचेच ना। ती सायज इतली व्हडली आशिल्ली की एक जर म्हणजे आमचे एक पॅनल 4x8 फुटाचो आसा, तो एक पॅनल जर खंय डिस्प्ले करता जाल्यार तो दिसूनच येवचो ना। सो देन वी डिसायडेड टू क्लब ऑल द पॅनल्स। सो आमी कितें केलें जे आमी वेगवेगळे डिझायन्स केल्ले ते एकठांय हाडले। आमकां दिसता कंपाउंड दिसता वॉल आसा ते आमकां पेंटींग करपाक एक संद मेळिल्ली आसा आनी हे चित्र हे जे म्युरल पेंटींग आसा ते विष्णूचेर आसा। विष्णू बद्रीनाथ अशी आमकां थीम दिल्लेली आसा। त्या प्रमाणे आमी हांगासर ऑलरेडी आमची पेंटिंगां जायत येयलेली आसा आनी ती पॅनल स्वरुपान आसा। सो ते मागीर हांगासर पॅनल हे डिस्प्ले जातले सगळे। एक 3-4 पॅनल्स आमी केल्लेली आसा व्हडली, जी 80 फूट आसा आनी एक पॅनल आसा ते 30-40 दरम्यान आसा। सो ही पॅनल हांगासर ते तेंचे जे प्रशासन आसा ते डिस्प्ले करपाचे आसा। कमी वेळ, वेगळे हवामान आणि वेगळे आव्हान घेऊन गोंयची भुरगीं उत्तराखंडात बद्रीनाथाच्या सेवेक तयार। ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट। 22 एप्रिल संवसारीक वसुंधरा दिसा निमतान केरी 70च्या विवेकानंद पर्यावरण जागृती फौजेचे म्हादय अभयारण्यात पर्यावरण जागृती ट्रॅकिंगाक भुरगीं आनी तरणाटे मोठे उमेदीन वांटेकार। पर्यावरण एक्टिव्हिस्ट राजेन केरकारान ट्रॅकिंगाक आयिल्ल्यांक म्हादय आनी पर्यावरणा विशीं 4 उतरां सांगलीं। तुम्ही म्हणजे करंजुळो गावात येवच्या पयलीं उस्त्याच्या बंधाऱ्यांतल्यान तुम्ही करंजुळो गावात प्रवेश केलो आणि करंजुळो गावात ज्या जंगलांतल्यान तुम्ही येयले ते सगळे म्हादय अभयारण्य कळ्ळें न्हू।
आणि थंयसर एक धनगरांची वस्ती आसा. त्या धनगरांच्या वस्तीचें नांव आसा बोंदीर. ती कळसा नदी रामेश्वर देवूळ आसा कणकुंबी, त्या कणकुंबीच्या दोंगर माथ्या वयल्यान 2 नद्यांचो उगम जाता. एक मलप्रभा नदी आणि दुसरी कळसा नदी. कळसा नदी गोंयान येता आणि ती दुसरी म्हादय कडेन एकरूप जाता. म्हादयचो उगम कर्नाटकांतल्या देगांव गांवांत जाता आणि म्हादय उलटी म्हणजे कर्नाटकांतल्या खानापूर तालुक्यान वयचे अवजी म्हादय नदी पूर्ण युटर्न घेता. कळ्ळें न्हू. कळसा भांडुरा प्रकल्पातली भांडुरा नदी जी आसा न्हू तिचो उगम जो आसा तो जामगांव जाता. त्या जामगांवांतल्यान कळसा म्हणजे भांडुरा नदी आसा ती कोंगला हांगासर म्हादय कडेन एकरूप जाता आणि मागीर पूर्ण युटर्न घेता नदी आणि कर्नाटकान वयचे अवजी ही नदी जी आसा ती परती येता गोंयान आणि तेन्ना मागीर तुमकां एक सुंदरसो धबधबो पळोवपाक मेळटा जो 12 म्हयने सतत व्हांवता. इतको सुंदर धबधबो आयुश्यान पळोवपाक कठीण आसा कारण आतां थंय वचपा खातीर परवानगी घेवची पडटा बेंगलोरच्यान. हे जे आसा झाड, ह्या झाडाक आमच्या कडेन काय नांव म्हणटा सांगा पळोवया. शेरणी म्हणटा. शेरणी कित्याक लागून म्हणटा? शेर म्हणजे वाघ. वाघा सारखे हे झाड जे आसा ते नदीच्या सगळ्या फातरांक घट्ट धरून आसा म्हणून ताका शेरणी म्हणटा. कळ्ळें न्हू. आणि ही शेरणी जर पळयली खंयच्या WRDच्या मनशाक जर विचारले जाल्यार ते म्हणटाले हे सगळे पाण्याक अडथळो निर्माण करता. पूण नदी जी आसा ती नदी जिवंत उरलेली आसा ती केवळ अशा मोठ्या मोठ्या झाडांक लागून. बार्देजांतले आकय कामरखाजन सिवेज प्लांटाची ट्रायल टेस्ट गांवांक बादली. बांयचें उदक सामकें साठलें. झर बंद जाली म्हणून थळाव्यांचो बोवाळ. हळदणचो आमदार फेरेरूय पावलो. प्रकल्पाचो पंप सुरू जातनाच ग्रावंड वॉटर ओडटा म्हणून थळाव्यांचो दावो. अधिकाऱ्या कडेन उलोवन उपाय काडटा म्हणून फेरेर उलयला. आकय कामर खाजन मल निस्सारण प्रकल्पाचे टेस्टिंग जाले आणि सरभोंवतणच्यो बांयो आटल्यो. झर बंद जाली म्हूण लोकांचो बोवाळ. म्हादय कर्नाटक व्हरता, नळाक थेंब ना, बांयचें उदक खातलें जाल्यार असलें संकट लोक विटला. आमी तांकां तेन्ना त्या वक्तार सांगलेलें की वाड्यान आमकां ते सुएज चेंबरूच नाका, ती पायपाच नाका म्हणून सांगलेलें आनी तेंचे डेड एग्रीड ऑन दॅट. आतां तेंच्यांनी आतां 8 दीस जाले तेंच्यांनी एक ट्रायल रन गेला आनी सगळें तें उदीक ग्रावंड वॉटर आहा तें ओडून घेतलेलें आहा. ग्रावंड वॉटर आतां बांयन खंयच्याच बांयनी आतां उदीक ना. आतां तें भरपाक तें उदीक खूब त्रास जातले लोकांक ऑलरेडी टॅपांनी उदीक येना बिकॉज ऑफ म्हादेन हे वचचें. ऑलरेडी हिंगा लँड फिलिंगूय चालू आहा. शेतां भरतात, कॉन्क्रिटायज करता, तितून उदीक जमणेन वचना. आतां हें व्हडलें सेकंड प्रॉब्लम हो जाल्लो आहा. ही आमी आमची बांय तुमकां दाखयल्या पळय ती कमीचे कमी 5 मिटर उदीक देंवल्लें आहा. 5 मिटर उदीक म्हणजे थोडें न्हू. आनी बांय ती धाकटुली न्हू, व्हडली बांय तुमी पळयतात. आतां अशें तर जालें जायत म्हाजी बांय 5 मिटर देंवली, कोणाची 3 मिटर देंवल्यो, कोणाची 2 मिटर देंवल्यो, कितें जातालें हेजे फुडें नको. आनी आतां तुमी पळयला ते झोराचो एक थेंबो पासून उदीक येना, सगळें डायवर्ट जाल्लें आहा उदीक. कित्याक सक्शना वांगडा उदीक अशें जंय झऱ्यांनी येवपाचें आहा तें सगळें चेंबरांनी ओडून वयता. कित्याक तेंचो पंप इतलो पावरफूल तो फूल म्हापशाची सुएज ओडपाक येदो पंप तो बेश्टो तो उदकाचो पंप 1 इंचाचो बारीक उदीक ओडटा तो न्हू, आख्खे म्हापशाचे सुएज ओडपाचो पंप तो. सो ते उदीक ओडटाना एक ग्लास आमी घटकन पियेता तो कपकून सगळें उदीक काबार केलें ताणें. The problem is if these springs are connected to the manholes that the sewage treatment plants are actually pumping, it is going to be a disaster, and it is already a disaster. You all can already see it. They were told not to pump water from our manholes, but still I would like the concerned authorities to see into this and get this resolved. आमदार म्हणटा अधिकाऱ्यांकडेन उलयता. हे दिसा पायपांनी PWD उदक येना पिवपाक आनी लोक बांयचें उदक पितात, गोंयचें उदक काडटात आनी यूज करतात. आतां सुकलें जाल्यार तें उदक ना आनी हें उदक नासतलें. हांवें म्हणल्यार आमी ओपोज करनात सुवेज ट्रिटमेंट प्लांट, पूण तुमी लोकांचे लायफ उदकाचें चॅक करूंक जाय आनी हेल्थ हॅझार्ड जातलें. मागीर तें लिकेज जालें जाल्यार मागीर थिंगा घाण जातलें, तें उदकांत वयतलें सगळें, म्हणल्यार बांयत पावतलें सगळें. सो तेणें सांगलां तो शैलेशाक उलयता म्हूण, आनी नेक्स्ट विका आमी ताऱ्यातलें मिटींग करपा हिंगा आनी हांव लोकां पासून आपयतलो आनी तांकां बसून हिंगा ए आहा तो शैलेश ताका बसून
आमी ताऱ्यांतली कितें करपाक कित्याक ना येवन करूं जायना आतां सद्या आतां केल्यार लोकांक त्रास जातले आनी हेल्थ हॅझर्ड जातले सो हांव फोनार उलयलो हांव रावता मंडेची जातली म्हणचे हांव अपडेट दिता तुमकां मंडे आपयतलो पासून तुमकां सांगपाक. प्रुडंटा खातीर श्यामसुंदर फडते. भगवान विष्णूचो 6वो अवतार भगवान परशुरामाची जयंती परशुराम भूमी गोंयांतूय मोठ्या भक्तिभावान मनयली. पर्तगाळ परशुराम मंदिराच्या समितीन गोंय टुरिझमाच्या पालवान पैंगीण लोलयां रथयात्रा काडली. सांजे परशुरामाच्या देवळा कडेन कार्यावळी जाल्यो. हरमला परशुराम टेकडीचेर हिंदू धर्माभिमान्यांनी जयंती मनयली. 7 चिरंजीवांतलो परशुराम हो एक मानतात. आयजूय तो जिवीत आसा अशी भाविकांची धारणा. आज परशु देवालय जे आमच्या पैंगीण गावात आसा ह्या वर्साक परशुराम जयंती निमित्तान खासा कार्यावळ दवरिल्ली आसा. सकाळची परशुराम रथयात्रा संपूर्ण आमचे जे पैंगीण लोलये हो जो परिसर आसा जो परशुरामाचे आराध्य दैवत म्हणून मानतात परशुरामाक आराध्य दैवत म्हणून ह्या गांवचे तिनूय गांवचे लोक मानतात. प्रत्येक कडेन प्रत्येक देवालया मुखार ह्या रथयात्रेचे स्वागत जालां. हय ही पयलीच ह्या वर्साक विशेष ही कार्यावळ सुरू केल्ली आसा. हरमला परशुराम टेकडीचेर हिंदू धर्माभिमान्यांनी परशुराम जयंती मनयली. परशुराम जन्म भगवानाक जन्म आसा पूण ताका मृत्यू ना म्हणजे अशी 7 तत्वां आसा तितून मारुती एक परशुराम भगवान शिव तत्व आणि आणखी 4 देवी तत्व आसा. अशी 7 तत्वां जी आसा त्या तत्वां ही म्हणजे ताका अंत ना म्हणजे चिरंजीव जाका म्हणटा अशा तरेची हो परशुराम भगवान त्याच्यापैकी एका तत्वा भितर तो आसा. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. FC गोवाचो हेड कोच कार्लोस पेनान क्लब सोडलो. कार्लोस पेना आपलो स्पोर्ट्स स्टाफ असिस्टंट वीज गोरखा अजकोरा एदुआर्द कारेरा आनी जॉयल डोन्स हाका घेवन गेलो. ह्या सिजनात कार्लोसाच्या कोचिंगे सकयल FC गोवाची बाबत कामगिरी जाल्ली. ISLात प्ले ऑफातूय पावले ना 7वे सुवातेर उरले तशेंच हिरो सुपर ग्रुपात ग्रुप सीत दुसरे सुवातेर उरले. खबरो इतल्यार सोंपता. प्रुडंटाक फॉलो करात वेबसायट ट्विटर ॲप फेसबूक पॉडकास्ट टाटा स्काय ॲप जिओ TV ॲपार. बी प्रुडंट बी सेफ. गर्दीच्या सुवातींनी मास्क वापरात. कीप वॉचिंग प्रुडंट. देव बरें करूं.